Like, subscribe, and get notified. पण अशें हांवें आमकां पंचायतीक काय तेचे काय कॉपी बीन तशें काय येवंक ना. पण हांवें अशें आयकलां इन्फॉर्मेशन कारण विलेज म्हाज्याच आमच्या मांद्रे विलेजीनूच न्हू. पण हांवें खंय तरी हांवें इन्क्वायरी केली लोकल मनशा कडेन तर तो पालो डेमोलिशन चालू आसा आनी ते CRZ मारतात. येवपाची बीन पळयात तुमकां ते पयलीं सांगता हांव. आमचे जे देव आसात हांगा आजोबा नारोबा हे जागृत देवस्थान आसा. हे भायल्या ज्या लोकांनी जे हांगा जागे घेतल्यात तांकां दिसता बिचीस बरे ब्युटिफूल पण तेंच्यांनी जो अतिक्रमण केला हे देवस्थाना कडेन खेळ केला आनी जाका जेनी तेणी कोणी खेळ करपाक तांकां साथ दिल्या आयज तांकां भोगपाचे प्रयत्न चालू आहा भोगता ते पळय. कारण तेंच्यांनी ज्या आजोबा देवस्थाना कडेन जे अतिक्रमण करून बऱ्या ऑफिसरांक तेंच्यांनी धरून जे हांगासर जे अतिक्रमण करून आमच्या देवस्थानाक कुशीक सेटबॅक दवरिनासतना नासतना तेंच्यांनी जे 2-2 मजली 3-3 मजली जे आता थंय इलिगल कन्स्ट्रक्शन जे कितें केल्लें हेंच्यांनी हे जे डेमोलिशन आसा पळय हे हांव आनी तूं न्हू हे जो देव बसला पळय तो जागृत बसला देव आनी जी कितें कर्मां केल्या ती फळां मेळटातच ऑटोमॅटिकली. Watch on Herald TV.